नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेची मतमेजणी 4 जूनाक जातली. ह्या फाटभुंयेर उत्तर गोंयांत तशेंच दक्षिण गोंयांत मतमेजणी जातली. उत्तर गोंयांत गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज हांगा जाल्यार दक्षिण गोंयांत दामोदर कॉलेज ऑफ कॉमर्स अँड इकॉनॉमिक्स हांगा मतमेजणी जातली, अशी माहिती वेंचणूक आयुक्त रमेश वर्मा हांणी काल दिली. मतपेटी तशेंच ईव्हीएम मशिनांतल्या मतदानाची ह्या वेळार मतमेजणी जातली. मतमेजणी प्रक्रिये खातीर राज्य वेंचणूक आयोग पुराय तयार आसा. मतमेजणीचें काम 650 सरकारी कर्मचारी पळयतले, अशी माहिती वर्मा हांणी दिल्या. सुमार 7 ते 8 पावंड्यांनी मतमेजणीची प्रक्रिया पुराय जातली. तशेंच स्ट्रॉंग रुमा भायर 3 लेयर सेक्युरिटी तैनात आसतली, अशी माहिती वर्मा हांणी दिल्या. गोंयांत मान्सूनपूर्व पावस पडूं येता. ताका लागून लेगीत मतमेजणीच्या सुवातांनी फावो त्यो उपाय येवजण्यो केल्यात, अशेंय तांणी हे वेळार सांगलें. गोंय आयज आपलो घटक राज्य दीस मनयता. ह्या 37व्या गोंय घटक राज्य दिसा निमतान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक परबीं भेटयल्या. आपल्या संदेशांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां, 30 मे हो गोंयच्या इतिहासांतलो सगळ्यांत म्हत्वाचो दीस. 30 मे 1987 ह्या दिसा भारताचें 25वें राज्य म्हूण गोंयाक पुराय तरेन मान्यताय मेळ्ळी. गोंयकारांची वेगळी अस्मिताय राखपा खातीर जायत्या गोंयकारांनी आनी देशभरांतल्या लोकांनी, खासा करून सुटके झुजाऱ्यांनी जायतो संघर्श केलो. ह्या म्हत्वाच्या प्रसंगाचेर त्या सुटके झुजाऱ्यांची याद करता, जांणी गोंय मुक्ती उपरांत गोंय राज्य घडोवपाक अथक परिश्रम करून गोंयाक घटक राज्य मेळोवन दिलें. लोकांच्या अखंड आदाराक आनी योगदानाक लागून गोंयची वेगवेगळ्या मळार आयज उल्लेखनीय प्रगती जाल्या, अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. ह्या वेळार आमी सगळीं एका सुरान एक नवे उर्बेन तशेंच गोंय राज्याक प्रगती आनी उदरगतीच्या मार्गान मुखार व्हरपा खातीर निर्धारान वावुरयात, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांणी गोंय घटक राज्य दिसा निमतान गोंयकारांक परबीं भेटयल्या. गोंय घटक राज्य दिसाच्या ह्या उमेदीच्या प्रसंगार हांव गोंयच्या प्रत्येक नागरिकाक म्हजी काळजासावन उर्बेभरीत परबीं आनी शुभकामना भेटयता, अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. घटक राज्या उपरांत गोंय राज्यान सगळ्या क्षेत्रांत तोखणाय करपा सारकी प्रगती केल्या. काळांतरान गोंय हें उदरगतीचें राज्य जालां. गोंयान देशाच्या सामाजीक आर्थीक उदरगतीत मोलादीक योगदान दिलां. गोंयच्या लोकांनी परिश्रम घेवन आव्हानांचें संदींनी रुपांतर केलां आनी उदरगत आनी भरभराटीचें एक बेसबरें उदाहरण निर्माण केलां, अशेंय तांणी सांगलें. पर्यटन क्षेत्र हें गोंयच्या अर्थवेवस्थेचें एक मुखेल साधन आसा. गोंय हें संवसारांत एक सैमीक सोबीतकाय आनी सांस्कृतीक वारसो लाभिल्लो उत्कृश्ट पर्यटन थळ म्हूण फामाद आसा. गोंयचे लोक इश्टागतीन आनी शांतिकायेन रावपी ह्या परंपरेक लागून गोंय हें पर्यटकांचें आकर्शण थारलां, अशें राज्यपालांनी म्हळें. गोंय राज्यान साधन सुविधांच्या मळार म्हत्वाचे प्रकल्प उबारल्यात. गोंयांत रस्ते, रेल्वे, 2 विमानतळ आधुनीक तंत्रज्ञानाच्या शाश्वत साधन सुविधांच्या संकल्पनेचेर उबारल्यात. जुवारी न्हंयवेळिलो 8 लेनीचो नवो केबल स्टँड पूल हो आनीक एक म्हत्वाचो प्रकल्प जावन आसा, अशेंय राज्यपालांनी सांगलें. गोंयान पयलेच फावट 37व्या राष्ट्रीय खेळां सर्तीचें येसस्वी आयोजन केलें. गोंयान G20 शिखर परिशदेच्या साबार बसकांचें येसस्वी आयोजन केलें. गोंयांत लोकसभेची वेंचणूक शांतिकायेन आनी पारदर्शकपणान जाली. ह्या उमेदीच्या प्रसंगार हांव गोंयच्या लोकांक राज्याच्या उदरगती खातीर आनी राष्ट्रीय मळार योगदान दिवपा खातीर एकवटान कटिबद्ध जावपाचो उलो मारता, अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत म्हळें. गोंय शालांत मंडळाची 10वीची पुरवणी परिक्षा 18 जूनाक सुरू जातली. ह्या परिक्षेत अंतरीम वेळापत्रक जाहीर जालां. 18 जूनाक इंग्लीश, 19 जूनाक हिंदी अशा सगळ्या मुखेल 6 विशयांची आनी स्किल विशयांची परिक्षा 28 जूनाक सोंपतली. प्रात्यक्षीक परिक्षा 11 जूनाक जातली. मजगतीं ह्या परिक्षे खातीर अर्ज स्विकारपाची प्रक्रिया काल सावन सुरू जाली. 7 जून मेरेन ही परिक्षा अर्ज स्विकारतले, अशें गोंय शालांत मंडळान कळीत केलां. 10वीची पुरवणी परिक्षा उत्तर आनी दक्षिण अशा 2 परिक्षा केंद्रांनी जातली. उत्तरेंत जनता हायस्कूल म्हापसा आनी दक्षिणेंत हॉली स्पिरीट हायस्कूल मडगांव अशीं 2 केंद्रां आसात. दर दिसा दनपारां 2 वरांचेर पेपर सुरू जातले. दनपारां 1 वरा मेरेन सगळ्या विद्यार्थ्यांनी परिक्षा केंद्राचेर हाजीर रावपाचें, अशें गोंय शालांत मंडळान कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.